नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. पर्यावरण संवर्धनाचे दिकेन एकवटीत यत्न करपाचो उलो राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी मारला. सगळ्यांच्या एकवटीत यत्नाचेर आदारिल्ल्या सतत कार्यकर्तृत्वांतल्यानूच पर्यावरण संरक्षण आनी ताचो प्रसार शक्य जातलो अशें तांणी मुखार म्हटलां. नवी दिल्लींतल्या विज्ञान भवनांत पर्यावरणाचेर आदारिल्ल्या राष्ट्रीय परिशद 2025चे उक्तावण केल्या उपरांत राष्ट्रपती उलयताल्यो. 2 दिसांची ही कार्यावळ राष्ट्रीय हरित न्यायालयान घडोवन हाडल्या. येवपी पिळगेक नितळ वातावरणाचे दायज दिवप ही आमची नैतीक जापसालदारकी आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. पर्यावरणाचें संवर्धन करपा खातीर पर्यावरण जागृती आनी संवेदनशील जिवीत पद्दत आपणावपाचेर तांणी भर दिलो. निवळ वातावरण आनी आधुनीक उदरगत हाचे मदीं समतोल दवरप ही संद आनी आव्हान अशें राष्ट्रपतींनी म्हटलां. भारत कमी कार्बन तंत्रगिन्यानान नवनिर्माण घडोवपाचेर लक्ष केंद्रीत करता आनी विकसनशील राष्ट्रा खातीर हवामान बदलाड नेटान जावपी पर्यावरणीय अर्थीक वाड ही सगळ्यांत बरो तेंको आसा अशें ह्या वेळार उलयतना केंद्रीय पर्यावरण रानां आनी हवामान बदल खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांणी सांगलें. भारत हो संवसारांतलो तिसरो व्हडलो उर्जा उत्पादक देश आसा आनी 2030 मेरेन 500 गिगावॅट नविनीकरण उर्जेची मोख थारायल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. म्यानमार जाल्ल्या भुंयकापा उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्यानमाराच्या वरिश्ठ जनरल मीन अँग लाँग हांचे कडेन फोनाचेर उलोवप केलें. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत श्री मोदी हांणी ह्या संकश्टा विशीं खर दूख उक्तायलां. एक लागींचो इश्ट आनी शेजारी देश म्हूण भारत ह्या कठीण वेळार म्यानमाराच्या लोकां कडेन एकचारान उबो रावता अशें तांणी म्हटलां. इतले मजगतीं भुंयकाप जाल्ल्या म्यानमारा खातीर केल्ल्या ऑपरेशन ब्रह्मा ह्या आधार कार्यावळीचो एक भाग म्हूण भारतान आनीक 2 भारतीय वायुसेनेचीं विमानां मदत सामग्री घेवन धाडपाचें थारायलां. विदेश वेव्हार मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण ही विमानां बेगीनूच हिडन हवाई दळ केंद्रा वयल्यान सुट्टलीं. भारतीय वायुसेनेचे C-130J विमान 15 टन सामग्री घेवन आयज सकाळीं आंगोनांत देवलां. काल दनपारां म्यानमार आनी थायलंडांत भुंयकाप आयिल्ल्यान म्यानमाराक आदार दिवपा खातीर भारतान ऑपरेशन ब्रह्मस सुरू केलां. ह्या रिलीफ पॅकेजींत तंबू, हातरुणां, अन्न पॅकेटां, नितळसाणीचें साहित्य, जनरेटर, रांदचे कुडींतले सेट अशी गरजेची सामग्री आस्पावीत आसा. हे भायर पॅरासिटामॉल, प्रतिजैव वखदां, सिरिंज, मलमपट्टी सयत म्हत्वाची वैजकी पुरवण धाडून आपत्तीक बळी पडपी लोकांक आदार दितात. भारतांतल्यान मजत आनी मदत पुरवण बेगीन पावोवपा खातीर म्यानमारांतले भारतीय दूतावास थळाव्या अधिकाऱ्यांच्या संपर्कांत आसात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सरकारान 31 मार्च 2026 पयलीं नक्षलवाद ना करपाचो संकल्प केला अशें केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. छत्तीसगडांतल्या सुकमा जिल्ल्यांत सुरक्षा एजन्सीन 17 नक्षलवादी लोकां आड कारवाय केल्या. शेनवारा सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत श्री शाह हांणी नक्षलवादाचेर आनीक एका कारवायेंत शस्त्रांचो व्हडलो सांठो मेळ्ळा असो उल्लेख केला. शस्त्रां घेवन वचपी लोकांक आवाहन करतना श्री शाह हांणी म्हटलां की शस्त्रां आनी हिंसाचार बदल घडोवन हाडूं शकना, फकत शांतताय आनी समंजसपणाची वागणूक उदरगत हाडूं शकता. फाल्यां आयतारा सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देशांतल्या आनी विदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार मांडटले. म्हयनाळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 120वो भाग आसतलो. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाच्या पुराय नॅटवर्कांचेर एर न्यूज संकेतथळार न्यूज ऑन एर मोबायल ॲपाचेर ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. तशेंच एर न्यूज, DD न्यूज, PMO आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलाचेर ताचें थेट प्रसारण जातलें. आकाशवाणी हिंदी प्रसारण उपरांत रोखडोच प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत करतली. IPL क्रिकेट सर्तीन आयज अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमाचेर गुजरात टायटन्स आनी मुंबय इंडियन्स हांचे मदीं खेळ जातलो. हो खेळ 7:30 वरांचेर आयज सांजे सुरू जातलो. काल रातीं जाल्ल्या खेळांत रॉयल चॅलेंजर्स बंगळूर पंगडान चेन्नई सुपर किंग्स पंगडाक 50 धांवड्यांनी हारोवन वस्तादपण मेळयिल्लें.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.